हांव उदकाम केरी फोंडा हांगासर रावता। आयज आमची ही पूजा आसा 26 जानेवारी। आयज हिका 8वें वर्स जालां। आमी ल्हानपणाच्यान हांगासर हे एक बारीक घुमटी आसली तशी ती पळयता फाटल्यान, आनी अशें कांय जायनासलें तशें स्पेशल अशें कोण कांय कितें करिनासलें। एक 8 वर्सां पयलीं आमकां एक अशें कल्पना येयली कितें तरी करुया म्हणून। आमी पयलीं स्टार्टींग हेजेर अशें तुम्ही पळयता ते पत्रे घातले, सायडीच्यान हे लोखणाचे हे केले, आनी तेजे उपरांत मागीर आमी अशी मिटींग घेतली की सगळ्या देवळांनी कितें ना कितें करता, सो आमी हांगासर एक कितें तरी करुया म्हणून। आनी सगळ्यांनी मेळून आमी मिटींग घेवन अशें ठरयलें की एक दिसा आमी हांगासर एक सत्यनारायणाची पूजा घालुया म्हणून। आनी दीस ठरयलो आमी कितें सगळ्यांक कन्विनियंट जावपा खातीर म्हणल्यार एक सुटयेचो दीस पळोवया। सो ताका लागून 26 जानेवारी फिक्स केलो, कित्याक सगळ्यांक कामाक वचपी सगळ्यांक सुटी आसता, लोकांक येवपी कोण आसा भावीक तांकांय सुटी मेळटा। सो आमी 26 तारीख ती डन केली, आनी थंयच्यान आतां वार्षिक आमची चलत येयला। आतां हे अंदू 8वी पूजा करता आमी। स्टार्टींग जस्ट पुजाच केली, सांजचे काय अशें हे दवरून ना, पुजा सांजचें भजन आनी सोंपयलें। मागीर हळूहळू तेतून आमी एड केले की कल्चरल प्रोग्राम एड केले भितर सांजचे। मागीर लास्ट इयरच्यान कल्चरल प्रोग्राम हे केला, आनी एडिशन आनी ताका नाटक हाडलें सांजचें, सो दॅट लोक कोण येता पळय ते करमणुकूय जावची आनी हेय जावचें म्हणून दोनूय। पयलीं कशें आसलें, आमी ल्हानपणाच्यान हांगासर अशें आमकां सदांच देव असो उलो केल्यार पावल्लो आसा। आमकां तशें न्ही, हांगासर वयता ते लोक सदां हांगा कोण तरी रावता, वयतना तरी अशें पांयां पडोन वयता, कारण लोक हो जागृत देवस्थान म्हणून सगळ्यांक खबर आसा। आमकां अशें न्ही केरी सावयवेरें अशें ह्या रोडान कोण वयता पळय तेन्ना हांगा पांयां पडले शिवाय वचना, चडशे लोक हांगासर हे करून वयता। नमस्कार, माझे नाव जानू धुळू कोळेकर। हांव हांगासरलोच रहिवाशी, धनगर समाजाचो रहिवाशी। आमचे पुर्वज 100 वर्सां पयलीं हांगा येयले, कितें आमकां सांगता आमी हांगाच केल्लेले, पण आमचे पुर्वज 100 वर्सां पयलीं हांगा येयले, आनी 100 वर्सां पयलीं पासून हे देवस्थान हांगा आसा। पयलीं हांगा सादें म्हणटा तशें विटा मातयेचें बांदकाम आशिल्लें, हे घुमटीचे म्हणजे चुन्याची कितें तरी हे आशिल्लें ते म्हणजे पुरातन अशें बांदकाम आशिल्लें। आनी म्हणजे आमी आतां चवकशी म्हणजे आमच्या ल्हानपणा पासून हांगा लोक येता वयताले, येतना वयतना पळय तेन्ना लोक विडेकार आशिल्ले, विडी दवरताले, कोण कितें आसा कितें आपले कडेन अवेलेबल आसा ते दवरून देवाक पांयां पडून वयताले। आमी ल्हानपणा हांगा कोण पयशे दवरताले, कोण आमी पयशे पुंजोवपाक बीन हांगा पयलीं आसताले। तर अशें करता करता म्हणजे कांय वर्सांनी हांगा आमच्या रायकार ट्रान्सपोर्टची बस वयताली, ते हांगा येता वयता बशीक हांगा कितें तरी वयतना देवाक दवरूनच वयताले सगळे। कसली गाडी येयली कितें देवाक दवरून वचप। आनी हांगा पयलीं जुने बांदकाम आशिल्ले, देवळीशी बारीक देवळी आशिल्ली, आतां आसा तशी पूण ती जुनी आशिल्ली। मागीर ते रायकार म्हणटा तेणी हांगा देवळीक सिमेंट काडले आनी मातशें हें केलें, बरें केलें, आनी तेंच्यानी हें चालू आसा। आनी आमी आतां पुरोपार म्हणजे 100 वर्सां पासून आमी हांगा रहिवाशी आसा। आमी उगडे नागडे म्हणटा तशें ह्या वाठारांत भोंवताले, गोरवां बोकडां फाटल्यान। आमकां हांगा कसलो कांयच हें ना, म्हणजे आमी देवा पावले म्हटल्या नंतर आमकां देव पावतालो। खंय वाटेक आमची गोरवां शेणलीं बोकडां शेणलीं जाल्यार ते आमकां हें मेळटालें, रातचें आमी न्हिदताले। आनी अशेंच आमी चलत येयला, फुडें फुडें आमी देवाक आमी मानताले, आमी म्हणजे तेच्या उशा कडेन म्हणटा तशें आमी रावल्या। आमचे पुर्वज सुद्दां कशे विडी बांद दवरून तेजें हें करताले। पयलीं आमी अशें भोगाव अशें कांय करिनाशिल्ले, हें करताले, पूण आमच्या एक मनान येयलें आमी इतलीं वर्सां हांगा आसा, आमचे पुर्वज हांगा सोंपले, आमी एक देवाचो कितें तरी एक उत्सव करचो अशें आमी भुरगे मंडळी आमचे हे 10-20 वर्सां पयलीं एकठांय जाले, आनी आमी एक ठराव केलो की आमी देवाचो कितें तरी हांगा एक उत्सव करचो म्हणून आमी ठरयलें। आमी बेताळा देवळाक गेले, थंय आमी कौल लायलो की आमी एक पुजा करता म्हणून, तशें देवान आमकां परमिशन दिलें तुमी करा म्हणून। आनी आमी भुरगे सगळे अशे तानाजी कोळेकर हांव अशें आमी देवळां वचून हें केलें, आनी थंय आमी ठरयलें की पुजा करची म्हणून। आमी वाड्यार आमचे वाडेकार सगळे जमयले करुया म्हणून।